नमस्कार. कातले परस धवी घऱ्या परस मोवी मोवी पोरणी तरी सदाच नवी म्हजी कोंकणी भास होवाळ्याची कळशी चिंतनाची हारशी कशी सपनाची सामची कशी म्हजी कोंकणी भास असे सगळेच मनोहरराय सरदेसाय म्हणटाले. तुमकां सगळ्यांक आयच्या कोंकणी दिसाच्या ह्या कार्यावळीक हांव आमच्या कोंकणी विभागा वतीन येवकारता. आयचो हो दीस म्हणल्यार 9 एप्रिल ही जावन आसा पुण्यतिथी आमच्या कोंकणी भाशेचेर, जाणी आमच्या कोंकणी भाशेक लेखनाची सुरवात केली. जांकां कोंकणी भाशीक लोकांची तळमळ समजली. ही आमची आवय भास, ही आमची माय भास आनी ह्या माय भाशेक आमच्या ह्या आवय भाशेक साहित्य रचपाचे दायित्व ताणें आपल्या हातीन घेतले. आनी तांकां लागूनच आयज आमची ही कोंकणी भास हे येद्या मोठ्यान पावड्यार पावली आसा. तांचो फोटो तुमकां मातशे फुडल्यान हांगा दिसता आसतलो. तांच्या ह्या पुण्यतिथी निमतान दर वर्सा आयचो दीस म्हणल्यार 9 एप्रिल आमी सगळीं कोंकणी भाशीक तशेंच सगळे गोंयकार व्हडा उमेदीन कोंकणी दीस म्हणून साजरो करतात. आयच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात आमी आयज दिवली पेटोवन करतली. तशेंच सर्वेस वामन रघुनाथ शणै वर्दे वालावलीकर म्हणजे शणै गोंयबा हांच्या फोटवाक हार घालतली. ह्या वेळार हांव आमंत्रीत करता हरमल पंचक्रोशी विद्यालयाची मुख्याध्यापिका आदरणीय सौ स्मिता पार्सेकर मॅडम, तशेंच हरमल पंचक्रोशी विद्यालयाची ज्येष्ठ शिक्षिका टीचर ज्योती,
वेशभूषा स्पर्धा जी 5वी आणि 6वी अशी खातीर आमी दवरली. पयले स्वातेंतले बायल तारा नायक, फुडले स्वातेंत साईशा नायक, मागीर उदेश पार्लेकर, सान्वी तिळवे, आरोही कोलकटकर, शौर्या पेडणेकर आणि स्वाती केळकर. तशेंच फॅन्सीनेस कॉम्पिटिशना खातीर आमकां बेस्ट जजीस म्हणल्यार आमचे शिक्षिका लाभिल्ले आसा. पयली जज म्हणल्यार टिचर सोनाली. मागता सगळ्यांनी ताळ्यो मारून तिका आमच्या ह्या कार्यावळीक दिवंक. तशेंच आमकां दुसरी जज म्हणून लागल्या टिचर निकिता लोटलीकर. किती म्हणटा क्रिस्तीच्या
मेळी जाता कोण आता ना आला शेती करा हांव वता म्हाका उशीर जाता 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 एकूच थांबूंक वयता आजकालचे भुरगे डिग्री करता आनी तेका वयर कशे बसता आनी आवय कितें सांगलें यो तर म्हाका मातशी मदत कर नाकी नाकी माझी गाडी करूया फ्री फायर तेचे इंस्टाग्राम तेचे यूट्यूब बघितलं कशे बसता हांव वता म्हाका उशीर जाता नाल्यार हांव तुमकां आनी सांगतलो जाल्यार ते भुरग्यांक बसलो हे पयल्यांचो खावपाचो टायम जालो म्हाका लागतली शिंगा हांव वयता देव बरा करूं जय जवान जय किसान हय हांव दर्या वयता सुंदर असा नांगराच्या कुशीक बसलेलो म्हाजो आस्वाद घेवपाक लोक देश विदेशांतून येतात म्हाजो फायदो गोंयच्या खूब लोकांक जाता गोंयच्या राखणदारांनी राखण मारून आपलो संवसार उबो केलो त्याच भशेन दर्याच्या सायडीन हॉटेल शेड गेस्ट हावस ताचो ल्हान मोठो वेवसाय चालू केलो हेच्या खातीर हांवें ह्या लोकांक इतलें कितें दिलें पूण ह्या लोकांनी म्हाका कितें दिलें हॉटेलाचें सांडपाणी कचरो प्लास्टीक इतलेंच न्हय तर आपली मर्यादा सोडून म्हाज्या कुशीक मोठमोठे इमारती उबे केले रातचें दूर विचारूच नाका गजगज आवाज संगीत पार्टी ह्या सगळ्या गोश्टींचो म्हाका खूब त्रास जाता हांव कोणाक सांगतलो म्हाजो जीव घुसमुट्टा म्हाका मोकळो स्वर्ग जाय थँक यू Yes. नुस्तें लायके नुस्तें रात बरें नुस्तें हाडलां हांवें सामकें ताजें तुमकां जाय जाल्यार म्हाका सांगपाचें इसवण सुंगटां शेवयो आनी जायते काल म्हाका शेवंती मेळ्ळें ते सांगताले तुजे कडेन घेतलेलें नुस्त्याक खंय खावपाक खूब बरें लागता वयता तर हांव ते रावतले खावपाक देव बरें हांव आयज आंबो जाला फळांचो राजा आंबो म्हाजे खूब प्रकार आसतात जशे की मानकुरा धापूस तोतापूर आनी दिसा हांव पिवळ्या आनी हिरव्या रंगाचो आसा म्हाका लोक खातात कडयेन घालतात आनी म्हाजे लोणचें करतात हांव सगळ्यांत सुंदर फळ धन्यवाद वळखलें म्हाका मी सावित्री भारताची पहिली शिक्षिका पूण हे शिक्षण मेळोवपाक मी आनी ज्योतिराव फुले ह्यांनी खुबश्या लोकांचे वायट उतरां खाल्ले थोड्या लोकांनी तर आमचेर गुणे मारले पूण आमी फाटीं सरूंक ना तशेंच तुमच्या जिवनांत कितले अडचणी आयले तरी फाटीं सरूंक नाका जयश्री कॉर्पोरेशन वाटेची पार्टिसिपंट्स आसा तांचे नांवां वाचता बाब श्रेयांश सुवाजी स्वयं हरमलकर शिवांश नायक गौतम नायक चिन्मय गावडे रुद्र मडकर प्रांजल शेट्ये शारदा कोळसरकर हर्षिता पेडणेकर प्रिया साळुंके आनी आराध्या नायक म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा 18 जून कवी मनोहरराय सरदेसाय 18 जून उदक लेगीत जाल्लें रगत आनी रगत जाल्लें हून उदक लेगीत जाल्लें रगत आनी रगत जाल्लें हून भावा तुका याद आसा 18 जून बंदखणीचे तुगे पिरे नव्या आशेन धडधडले बंदखणीचे तुगे पिरे नव्या आशेन धडधडले फिरग्याले मस्तेपणे थरथरले समजले वाव जळीत वेतले म्हणून पिंचून
म्हजे नाव चल गो बेबी मामाच्या मांडयेर बसलो बेबी चल मामा न्हयली तुका बावली दिसली तांबडी साडी निळे दोळे रुपयाचे वय मामा न्हयलो एक बावलो सलाम मारून लागलो तांबड्याचे सूट रुटाचो बूट मामा न्हयली धाकटी बावली बेबी चल तू आनी चल धन्यवाद. माझे नाव चिन्मय गावडे. माझ्या कवितेचे नाव गाण आसा कवळ्यांची शाळा. कवळ्यांची शाळा. पळय गे आईची सवरी कशी आपल्या शाळेत जमतात. पळय गे आईची सवरी कशी आपल्या शाळेत जमतात. पिंपळाच्या ताळ्याची जीव जीव करीत शिकतात. पिंपळाच्या ताळ्याची जीव जीव करीत शिकतात. एकच वगत ना तांकां शाळेत जमा जावपाक. एकच वगत ना तांकां शाळेत जमा जावपाक. आमकां मात पावकूच जाय 8:30 टायमार. आमकां मात पावकूच जाय 8:30 टायमार. पिंपळा वयल्यान वडार आनी वडा वयल्यान माडार धरतात ती देश बसून सुतांच्या वाड्यार. झाडांच्या ताळ्यांचेर करून सोबीत झोपाळे. झाडांच्या ताळ्यांचेर करून सोबीत झोपाळे. हालत डोलत गायतात ती आपले उमाळे. हालत डोलत गायतात ती आपले उमाळे. आमकां मात सगळे त्रास शाळेत वचूंक वाच. आमकां मात सगळे त्रास शाळेत वचूंक वाच. उरत उरत हीच आमच्या वर्गातली भास. उरत उरत हीच आमच्या वर्गातली भास. देव बरें करूं. माझे नाव रुद्रा मुंडकर. माझ्या कवितेचे नाव पडरे पावसा. पडरे पावसा पडरे पावस झड रे पावसा झड रे झड. शेतकार तुझी पळयता वाट. तुपाचो काळो कर रे गाठ. पडरे पावसा पडरे पावस झड रे पावसा झड रे झड. खेळपाक तुका शेत आसा. खेळपाक तुका शेत आसा. नाच आमचो नाटको घेव. खेळपाक तुका शेत आसा. भात पिकोवपाक जमत आसा. पडरे पावसा पडरे पावस झड रे पावसा झड रे झड. दोन वाजय वीज नाचय कळना स्पिकर. जमीन भिजय कळना स्पिकर. झणझण झणझण मारता वारो. गो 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 पाऊस बरो. देव बरें करूं. माझे नाव प्रांजल रणवीर शेटे. माझ्या कवितेचे नाव पप्पा. पप्पा. एक दीस तरी पप्पा बस माझ्या वांगडा. एक दीस तरी पप्पा बस माझ्या वांगडा. खूब कितें तरी सांगपाचें आसा. एक दीस तरी पप्पा बस माझ्या वांगडा. खूब कितें सांगपाचें आसा. सगळीं कामां विसरून तुयो माझ्या वांगडा. तुयो माझ्या वांगडा. ते भुरगेपणाचे काणयो आयकपाक जाय म्हाका. आयकपाक जाय म्हाका. तुज्या दोळ्यांतली दुकां दिसता रे पप्पा म्हाका. तुज्या दोळ्यांतली दुकां दिसता रे पप्पा म्हाका. खूब कितें सांगपाचें आहा. देव बरें करूं. माझे नाव शारदा सिद्धिविनायक कोलटकर. हांव तुमच्या मुखार कूड गोंयकारा ही कविता सादर करतलें. कूड गोंयकारा. कूड गोंयकारा कूड पेटोवन. कूड गोंयकारा कूड पेटोवन. हाचो वेळ आतां गेला सुटून. हांगूर गो तुजी रडटा तुका आठोवन. हांगूर गो तुजी रडटा तुका आठोवन. आतां तरी जागो
भुरग्याला सुटून कुडकोयकारांक ऊट पेटोवन देव बरें करूं. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा रडू नाका बगी फुलां. रडू नाका बगी फुलां. रडू नाका बगी. नखेत्रांची फुलां फुटून गेला तुजो मदीं, गेला तुजो मदीं. तुजेच भाशेन एकटे आमी हड्डे फुटून रडटात. तुजेच भाशेन एकटे आमी हड्डे फुटून रडटात. शेणलेल्या भुरग्यांवरी चारूय वचन सुटतात. शेणलेल्या भुरग्यांवरी चारूय वचन सुटतात. छाती तुजी तुजी म्हजी. छाती तुजी तुजी म्हजी कित्याची दिली. रडू नाका बगी फुलां. रडू नाका बगी. पाकळ्यो तुज्यो पावच्या आदी पुष्प दुखावेली. पाकळ्यो तुज्यो पावच्या आदी पुष्प दुखावेली. रडू नाका बगी फुलां. रडू नाका बगी. उजवाडाचो हांसो ताजो पुनवे राती फुटलो. उजवाडाचो हांसो ताजो पुनवे राती फुटलो. रक्ताचो रंग ताजो फातोडेचेर उडटलो. परमळाची याद ताजी उरतली गो जागी. परमळाची याद ताजी उरतली गो जागी. रडू नाका बगी फुलां. रडू नाका बगी. देव बरें करूं. म्हजें नांव हर्षिता राहुल पेडणेकर. मी तुमच्या मोगार एक कविता सादर करतलें. त्या कवितेचें नांव भावगीत. आयलो रे आयलो उत्सव आयलो. भावगीतेचो उत्सव आयलो. मायेचे उबेर भिजून आयलो. गणपती राम ओवाळटा गोंय भावाक आपल्या गोड भरून. थँक्यू. नमस्कार, माझे नाव प्रिया वैराम सामंते. हांव तुमच्या मुखार एक कविता सादर करतां. माझ्या कवितेचें नांव आसा भावबीज. आयलो रे आयलो उत्सव आयलो. भावबिजाचो उत्सव आयलो. मायेचे उबेन भिजून आयलो. गंध तिगो लांब ओवाळटा भयण भावाक. गंध तिगो लांब ओवाळटा भयण भावाक. भावाक आपल्या गोड भरयता. तुमकां सगळ्यांक माय बाबाचो योग. म्हजें नांव आराध्या प्रदीप नायक. आयज हांव तुमच्या मुखार एक कविता सादर करतां. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा बदलते गोंय. खरेंच गोंय बदल्ला कितें की गोंयकारांची वैचारीकता बदल्ल्या. ही परिस्थितीनुसार गोंयकारांनी आपली मानसिकता बदल्ल्या. तुमीच सांगा कितें तरी बदल्ला. सह्याद्रीसून सोडिल्ल्या बाणां प्रभू परशुराम भूमीचे जन्म जाले. जे भांगराच्या रेंवेक नंदनवन निर्मिले. जे भांगराच्या रेंवेक नंदनवन निर्मिले ते आकाशी उदकांत जमनीचेर झुंबले. दर्याच्या लाटार निवांत न्हांवणारे वारे. दर्याच्या लाटार निवांत न्हांवणारे वारे. तेन्नाच शब्दिकेच्या लाटांचेर स्वार जाले. पयशांच्या आशेन जमनीक भांगराच्या भावान विकली. पयशांच्या आशेन जमनीक भांगराच्या भावान विकली आनी अनोखी चेहऱ्याचे बाजार केले. प्रगती जाली लोखंड धातू उरवाडून जाले. प्रगती जाली लोखंड धातू उरवाडून जाले. किनारे फाटी उरले नदीचे पूल उंचावले. वर्सां गेली पुला सकयलून बरेच तांबडे उदक व्हांवले. वर्सां गेली पुला सकयलून बरेच तांबडे उदक व्हांवले. आतां विचारचें लागलें आनी कितें उरलें. अरे गोंया तुज्या बुडकाचो आत्मा इतलो खोल इतलो विशाल. हात दिता लाटांच्या गुंजनाक आनी समुद्राच्या सुखवट्याक. परंपरेचे वारे जशें अशेच जाला. परंपरेचे वारे जशें अशेच जाला तशीच बदलती जीवनशैली आनी भूतकाळाचें मिश्रण अस्पश्ट जालें. तशीच बदलती जीवनशैली आनी भूतकाळाचें मिश्रण अस्पश्ट जालें. देव बरें करूं. तर ही आशिल्ली आमची कविता सादरीकरण करतो आनी आमचे नेहमी पार्टिसिपेंट. आमकां कविता सादर करपाक लागली ती दोनी आमची परीक्षक टिचर माधवी आनी टिचर दिव्या आमकां आमी मनाक वाजरांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. फुडलेच फावटीर आयच्या दिसाचेर जे निर्णय कॉम्पिटिशन आसा तें म्हणल्यार कथा कथन सत्र हाची आमी सुरवात करता. कथा कथना खातीर आमकां फक्त 3 पार्टिसिपंट्स आसात. ती म्हणल्यार बाय सना सातेकर, बाय अदिती तिळवे आनी बाय साची परब. म्हजें नांव सना सुधाकर सातेकर. काणयेचें नांव जावन आसा राजा आनी संगीत रेडे. राजा वर्मा हो संगीताचो खूब शौकीन आशिल्लो. तो संगीताच्या प्रचार निमतान खूब व्हड व्हड संगीत तज्ञांक आमंत्रीत करतालो आनी तांच्यो मैफिली घडोवन हाडटालो. एक दीस ताणें असोच एक संगीताचो कार्यक्रम आंखलो आनी त्या कार्यक्रमाक ताणें खूब व्हड शास्त्रीय संगीतकारांक आपल्या राजवाड्यात आमंत्रीत केले. खुबश्या फावटी आपल्या कार्यक्रमाक येवपी लोक
ताची तकली मागे सकट निखळून भायर कशी सरना हाचे पळयतल्याक अजापच दिसपाचे. असल्या लोकांक बुद्ध शिकोवपा निमतान राजान एक येवजण आखली. ताणें धमकी दिली, संगीत आयकता आसतना कोणेच हात पाय मान हालोवंक जायना, कोणेच तोंडांतल्यान आवाज काडूंक जायना. कोणेच हो फर्मान मोडपाचो यत्न केल्यार ताची गोमटी उडयतालो. त्या कार्यक्रमाक एक व्हड नेमणेचो संगीत शास्त्रज्ञ गायतालो, पूण ताच्या गायनाचो ताल धरपाक कोणूच कसलीच हालचाल करिनासलो. सगळे आपले हातपाय घट्ट धरून बशिल्ले. पूण गवयेक इतक्या विशालकाये आनी सोबीतपणान गायताले की तें आयकून स्तब्ध बसून रावून नजो जावन एक संगीताचो जाणकार उबो उठलो आनी आड्डलो, म्हज्या स्तब्ध बसून रावून नजो, म्हजी गोमटी उडयता जाल्यार उडय, अशें म्हणून तो संगीताच्या तालाचेर आपले हात पाय वाजयत तकली गिरगिरावपाक लागलो. त्याच्या संगीता वयले हे भक्ती आनी प्रेम पळोवन राजा वर्मा खूब खोस भोगली. संगीता खातीर आपले प्राण दिवपाक तयार आशिल्ल्या त्या संगीत जाणकाराचो राजान भोवमान केलो आनी ताची गोमटी उडोवपा बदला ताका एक भांगराची सरपळी सत्कार म्हण भेट दिली. देव बरें करूं. म्हजें नांव अदिती लाडकेले. म्हज्या काणयेचें नांव लक्तूबायेचो अभय. अभय आपल्या आवय बापायचो एकटोच चलो. ताजो बापूय शेतकार आशिल्लो. आपल्या आनी लोकांच्या शेतांत काम करून आपल्या कुटुंबाक सांबाळटालो. आवय घरांतले सगळें काम करताली आनी अभयाक मागीर मोगान वाडयताली. अभय ल्हानपणांतल्यान आपल्या आवय आनी बापाय काम करता ते बारीकसाणीन पळयतालो. ताका तांच्यो खूब चुरचुरे दिसताले, पूण तो ल्हान आशिल्ल्यान ताका तांची कामां करपाक जायनाशिल्लीं. एक दीस अभयाची आवय बांयचेर उदक हाडून येयली. तेन्ना अभय 5 वर्सांचो आशिल्लो. आपली आवय जड जड कळसुले भरून उदक हाडटा ते पळोवन ताका तिचे खूब चुरचुरे दिसले. पूण तो ल्हान आशिल्ल्यान ताका जड जड कळसुले उखलपाक जायनाशिल्ले. पूण तो आपल्या आवय कशेय तरेन मदत करपाक सोदतालो. मागीर तो रांदचे कुडींत वचून आयदनां पळोवपाक लागलो. ताका थंय ल्हान प्लास्टिकचे तांबे दिसले. ते पळोवन ताका खूब खोस जाली. ते दोनूय तांबे हातान धरून तो आवय गेले त्या वाटेन तुरतुरीत चलत जालो. अभयाची आवय भरिल्ली कळसुली निकतीच बांयतल्यान वयर काडटा थंयच आशिल्ली. इतल्यान तिचें लक्ष अभयाचेर गेलें. अभयाच्या हातान ल्हान तांबे पळोवन तिका खूब अजाप जालें. तिका त्याच भिरांत ताच्या मायेची जाणीव जाली. तिणें बेगीन बेगीन कळसुली कुशीक दवरली आनी अभया वाटेन धांवत गेली. अभयाक तिना घट्ट धरून घेतलो आनी ताची आपुलबाय करपाक लागली. अभयाची आवय ताका विचारलें, बाबू तूं तांबे घेवन हांगा कित्याक आयला? अभयान तिका जाप केली, हांवूय तुज्या बरोबर थोडे थोडे उदक घरा व्हरता. ही ताची लक्तूबायेची उतरां आयकून अभयाच्या आवयच्या काळजाक खोशेचो ओतो आयलो. तिणें परत एकदा अभयाक घट्ट धरून घेतलो आनी ताची आपुलबाय करपाक थंय सकत जमनीर बसली. इतल्या ल्हान वयार आपलो भुरगो आपल्याची जिवा पाड मोग करता ते पळोवन तिच्या दोळ्यांतल्यान खोशेची दुगा व्हांवूंक लागली. देवान आपल्या ह्या भुरग्याची सूख दिला म्हूण ती देवाचे उपकार मानूंक लागली. इतल्यान झणझणीत वारो मारलो आनी चाफ्याच्या झाडाची फुलां तिच्या तकलेक पडली आनी ती भानार आयली. भानार येतकूच तिणें अभयाच्या उमेदीचे विरजण घालें ना. तिणें ते दोनूय तांब्यांनी उदक भरून दिलें आनी अभयान ते दोनूय तांबे घरा व्हेले. घरा पावतकूच ते दोनूय तांब्यांतलें उदक व्हडल्या तोपान घालें. ह्या दिसा अभयाक आपल्या आवयक मदत केल्ल्याचें खूबच समाधान जालें. तो दीस पट्टे आपल्या आवयक मदत करपाक लागलो आनी घरांत सगळ्यांचो लक्तूबायेचो जालो. देव बरें करूं. म्हजें नांव आसा साची संजय परब. म्हज्या काणयेचें नांव आसा श्रावणबाळ. एका गांवांत श्रावण नांवाचो एक भुरगो रावतालो. ताचे आवय बापूय खूब म्हातारे आशिल्ले आनी ताची नजर सुद्दां कामांतल्यान गेली. म्हणून श्रावणबाळ तांची सेवा करतालो. एक दीस श्रावणाचे आवय बापूय ताका म्हळें,
आणि तुका तीर्थयात्रेक करता. श्रावणात एक कावड तयार केली. आपल्या दोन्ही आवय बापाय तिथून बसयले आणि तीर्थयात्रेक वचूंक लागलो. वता वता खूप रात जाली आणि श्रावणाकडे आशिल्ले पाणी सुद्धा सोपलेले. म्हणून श्रावणान आपली कावड थंयच दवरली आणि पाणी हाडपाक एका न्हंयचेर गेलो. जेन्ना तो पाणी काडपाक लागलो, पाणयाचो आवाज जालो आणि इतल्यान एक बाण येवन श्रावणाक लागलो. श्रावणान जिवाच्या आकांतान आरड मारली आणि ती आरड आयकून थंय एक मनीस आयलो. तो मनीस खूप भियालो. ताचेर आकांत आयलो. तो आशिल्लो राजा दशरथ. अरे देवा, हांवें कितें केलें? शिकार कर म्हण ह्या गांवांत आयिल्लो, पूण पुता तुजो घात जालो. चूक जाली म्हाज्या कडल्यान, चूक जाली. श्रावणान हे पाणी भरून आपल्या आवय बापायक दिया आणि म्हाजेर उपकार करा अशें म्हणून प्राण सोडलो. राजा दशरथ ते पाणी घेऊन श्रावणाच्या आवय बापाय कडेन गेलो. पावलांची चाहूल लागली. श्रावणाच्या आवयन म्हळे, अरे पुता, खंय आसलो तू? इतलो वगत कसो लागलो? राजा दशरथान म्हळे, हांव श्रावण न्हू, हांव राजा दशरथ. तुमच्या पुताचो म्हाज्या कडल्यान घात जालो. हे आयकल्या उपरांत श्रावणाच्या आवय बापायचेर आकांत आयलो. श्रावणाच्या बापायन म्हणे, जशी आम्ही आमच्या पुता खातीर वळवळटात तसो तू सुद्धा तुझ्या पुता खातीर वळवळून मरतलो. ह्यो शाप म्हजो. आणि अशें म्हणून त्या दोगांयनी आपलो प्राण सोडलो. जेन्ना जेन्ना आवय बापायच्या मोगाची याद जातली तेन्ना तेन्ना श्रावणाची याद जातली. देव बरें करूं. आमचे हे कॉम्पिटिशन आता हांगा सोडलेलें आसा. आतां आमी आयच्या ह्या कार्यावळीच्या भुरग्यांक वांगडा म्हणल्यार प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक आमी रोखडीच सुरवात करतलीं. देव बरें करूं. आता आमी आमच्या कार्यावळीच्या निमाण्या भागात पाविल्लीं आसा. हांव विनंती करता टिचर सैला कडेन तांणी आयचे उमेद सोयरे बहुमानीत लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आणि आमच्या विद्यालयाची मुख्याध्यापिका बहुमानीत सो स्मिता पार्सेकर मॅडम हांकां मानान वयर ह्या पुजा घेवचे. आता हांव टिचर सैला कडेन मागता उमेद सोयरे सर लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांकां फुलांचो रोंपो दिवन तांकां ह्या कार्यावळीचो उपास दिवचो. आता वेळ आयला जाची सगळीं जाण आपुलकायेन वाट पळयतात म्हणल्यार इनामां वांटप सुवाळो